नमस्कार. आमी पळयतात की गोंय हें अंत्योदय तत्वाचेर किंवा सरकार तुमच्या दारी अशी स्लोगन जे आसा ते भारतीय जनता पक्षाचे डॉक्टर प्रमोद सावंत तशें इतर मंत्रिमंडळ आमदार तेंच्या ते दिता आनी लोकांक कशें बरें बेस बरें पिश्यां काडपाचें हें जर कोणा कडेन शिकचें जाल्यार भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारा कडेन शिकपाक जाय. आनी भारतीय जनता पक्षाचो सरकार जो मनमानी कारभार करता तुमी पळयता आयज संपूर्ण गोंय जें आसा तें रस्त्यार देंवल्लें आसा, पेटलेलें आसा. कारण प्रत्येक जाणा आपल्या न्याया खातीर किंवा आपल्या हक्का खातीर आयज रस्त्यार वयचें पडटा. स्वताचें अस्तित्व तर गांवचें अस्तित्व देवस्थानाचें अस्तित्व जर वाचयतलो जाल्यार आयज धरणे आंदोलन सारकें किंवा हंगर स्ट्रायक सारक्यांक करचें पडटा. पूण अशें आसतना सुद्दां सरकारचे दोळे उगडना आनीक परत म्हणटा की डबल इंजीन ट्रिबल इंजीन हें सरकार म्हणून. पूण हें इंजीन टोटली तिनी इंजिनी फेल जाल्ले आसा. हांगची लोकल पंचांची सुद्दां इंजिनां हांगा डावन जाल्ली आसा. मग अशा ह्या हितून भितर आयज 15 दीस जर पळयत जाल्यार सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठाराक आमी आसा आनी मिराबाग वाठाराक बंदारो जो पूर्व नियोजीत असो WRDचो बंदारो हेका विरोध जायत वयता आनी 15 दीस तरी आसतना सरकार हो लोकांचो अंत पळयता आनी मुद्दम करून लोकांक त्रासांत घालपाक पळयता. आमी म्हणटात की नारी शक्ती जी आसा ती अफाट आसा आनी नारी जर उठली जाल्यार बरें फुटोन वयता. आनी आयज सरकार किंवा पंचायती तुमी जर काल पळयत जाल्यार कालच्या पंचायतीचें एक ताजें उदाहरण ह्या महिलांनी दिलें आसा. आमची महिलाची ब्रिगेड जी आसा ती मुद्दम आमच्या इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुमचे मुखार येयल्ली आसा आनीक आमी तांकांच विचारया कशे पद्दतीन ह्या बंदऱ्या लागून तुमकां सफर जावचें पडटा. बाबी नमस्कार. आमी पळयतात तुमी जें आक्रमक रूप जें धारण केल्लें आनी तेजें खरें रूप काल आमी स्वरुपांत पळयल्लें आसा. ह्या बंदऱ्या लागून कितें त्रास तुमकां आयज पर्यंत जाल्ले आसा? हे बंदऱ्या लागून मेन म्हळ्यार आमची सगळी गांवची जी जाणटी आसा म्हाका खरेंच काल खूब वायट दिसलें. कित्याक आमची थोडी भरपूर लोक न्ही आमची ती मेडिसीन घेतात. काल थंय आमी दीसभर रावली, तांकां थोड्यांक त्रास जाले, ती रस्त्यार बसली आनी आमची पंचायत जी आसा न्ही ते सामके बाद लोक, ते न्ही कॅपेबल ना ते सिटाचेर बसपाक. काल आमकां अशें जालें आमकां दिसलें की हेंकां सगळ्यान काडून हेंकां खुर्चे वयल्यान उडोवचें. इतले बाद लोक इतले ते करपाक शकता हें आमी केन्ना इमेजिनूच करूं नाशिल्लीं. पयलीं तेणी म्हणलें 30 mld मागीर 50 mld आनी आतां पळयत जाल्यार 60 mld. तरी आतां अजून फूल आसा तेंचो कितलो पर्यंत जातलो खबर ना. मागीर आमी आयकलें की आमी जी जाणां आशिल्लीं ते 280 कोटी, आतां पळयत जाल्यार तेंचे 400 कोटी ह्या प्रोजेक्टाचेर. हो मिराबाग इल्लो असो गांवांत तुमी 400 कोटी हांगा घालतले. आतां काल आमकां कळ्ळें की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो आमच्या कोणाच्या हिता साठी न्ही. हो जो प्रोजेक्ट आसा हो अंबानी नवो तयार जाला. अंबानी खंय म्हापा हो प्रोजेक्ट घालता, प्लान करता आनी ताका उदक जाय म्हणून ताका हांगच्यान उदक व्हरून तागेल्या जाच्यान घालता. अंबानी कितें कमी आसा? अंबानी कितें कमी आसा म्हणटा हांगा आयलो काय दुसरो अंबानीच्या नांवान दुसरो अंबानी जावपाक सोदता, आपूण अंबानी जावपाक सोदता आसतलो. मे बी अशेंय जावं शकता न्ही. आतां खरोच तो अंबानी घालता काय आमच्या हे देशान गोंयान आनी कोण अंबानी जावन ते करूंक सोदता अशें आतां आमकां क्वेश्चन मार्क पडला. अंबानीच्या नांवान आनी कोण तरी दुसरो अंबानी तशें जावं शकता न्ही. आपूण अंबानी म्हणून अरे अंबानी कितें कमी आसा? मे बी अशें जावं शकता, आमी ना म्हणना. पूण हांव म्हणटा हें आमगेलें इल्लेंशें गोंय हें नश्ट करून हें अंबानीलें पोट भरपाक तुमकां कोणी सांगला आनी तुमकां अधिकार कोणी दिलो? हें गोंय आमचें पाट घालून हें करपाक तुमकां अधिकार कोणी दिलो? अरे हो मिराबाग जो वाठार आसा हो आमचो गांव, कोणाची इंडिविज्युअल ही प्रॉपर्टी न्ही. हो मिराबाग करायला गांव आनी तुमकां कोणी रायट दिलो हो हांगा आमकां पाट घालपाक? जी आमची सुख शांती आमी खरेंच हे लोक न्ही इल्लेशे गांव म्हळ्यार आमी इतले सुख शांतीन हांगा जगताले, कसलेच कोणा प्रॉब्लेम नाशिल्लो. काल आमी पंचायतीन गेली जाल्यार हेंचे कडेन आन्सर ना, कोणा कडेन आन्सर ना. म्हाका खबर ना हें कितें. म्हळ्यार एक प्रकारे जर पळयत जाल्यार पंचायत आसली किंवा लोकल पंच आसलो किंवा पॉलिटिशियन जे आसा हे तुमकां खंय तरी घुसपडून दवरपाक पळयता आनी अंबानी अडानीच्या नांवान हे खंय तरी तुमकां फसोवपाक प्रयत्न करता. तेंच्यांनी कितें केलें खबर आसा? पयलीं आमच्या गांवांनी तेणी उदरगत केली. इलो आमच्या गांवांत कितें दिसलें लोकांक हो बरो डेव्हलपमेंट करता. अरे आमच्या लोकांक बाबड्या हें खबर नाशिल्लें जी बकरी तिका आमी मान करतात, तिका बरें पयलीं न्हाणयतात, बाशेक बांदता, कपला लायता, हार घालतात, मागीर व्हरून कत्तल करता. अरे आमकां लोकांक हेंच खबर ना की हो डेव्हलपमेंटाच्या नांवार आमकां इल्ली चॉकलेट दिवन आमकां न्हंयक व्हरून बुडयतलो म्हणून आमकां खबर नाशिल्लें. तरी हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की आजून पर्यंत जर कोणी हे दोळे बंद करून दवरले कडेन आसा न्ही जाल्यार हांव गोंयकारांक सांगता
या हांव इतलेंच मागता. ही मनाची पोटातली पोटतिडक आसा ज्या पद्दतीन गांवचो जेन्ना सत्यानाश जाता. एक बकरेचें उदाहरण दिलें काला बाबीन हांणी पळयलां आमी. बरें बेगीन एक मनशाक राजकारण्याक बरें तेल लायलें आनी कशें थापण मारपाचें ते कांसुलार थापण मारलें आसा. आजून त्या राजकारण्यान सुदारचें आनी ह्या लोकां बरोबर आजून उबें रावचें. आनी एक बाई सांगता तुमकां, काल आमकां सरपंचान सांगलें की हांगा एक पोलीस दवरिता, हे जे खड्डे मारल्या पळय न्ही, आनी आमचो पंच म्हणपा लागलो हे जर पुरोवपाचें आसा न्ही जाल्यार आपुणूच पयलीं थंय माती घालता. माती आतां तो खोंडारान घालता काय खंय घालता तें आमकां खबर ना, कित्याक आजून पर्यंत तो हांगा आयली ना. आनी दुसरी म्हणजे आमच्या सरपंचान सांगिल्लें की आमी पोलीस दवरता थंय जे खड्डे आसा न्ही. काल आमचे थंय ती पयर 3 भुरगीं थंय पडपाचे आशिल्ले, देवा कृपेन ते वाचले. आनी तेणी आमकां सांगलें आमी त्या एरियेक सील करूं ना न्ही, आमी थंय पोलीस दवरतात राखपाक. गोरू आजून कोण ना. अजून कोण ना. म्हाका दिसता भाभी चड करून म्हाका दिसता तुमगे कोण तरी पंचान सांगलें म्हणटकीर माती म्हाका दिसता पांडवाचो बंदाराचो बांद बांदलो आसा थंय एखादें माती बीन घालपाचें अशें कितें आसतलें. अरे साक्षात पांडवां ते पॉसिबल जालें ना आनी हे खंयचे रे राक्षस येवन हांगा बंदारे कितें बांदतले. देवाक शक्य जालें ना, ते मनीस कितें करपाक शकता. हें उदाहरण आसा जुवारी न्हंयचें. आमी तिका म्हणटा आवय आमची, आनी ज्या आवयच्या पोटार 2 कुडकी करप बंदारो घालून आनी उदक जें आमी म्हणटा भरती आनी सुकती अशा न्हंयचेर बंदार जावपाक शकता ना, जावपाक शकना. आनी आमी हांगा जमल्या कित्याक आमकां बंदारो नाका म्हणून जमल्यात कळ्ळें. आनी हो बंदार आतां कोण अंबानी बिंबानी तयार जावन आतां उदाहरण म्हणलें ह्या अंबानीक हाडपी कोण, ह्या अंबानीक हाडपी कोण हांगा. अख्खो सरकार हांगा रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी मेन म्हळ्यार आमच्या गांवाक पावपाक आमचो पंच संजय नायक. अंबानीक खबर आशिल्ली हांगा जमीन आसा म्हणून. बरोबर. ही म्हापा ती म्हैसाळ डॅमा कडेन त्या आतां कॅम्पा म्हणून पळय तेंगे कंपनी येता. कितलीं जाणां कामां लायता म्हणून सांगल्या खंय. फाटले दीस आतां हांगच्यान कोणा दोंगर कापपाक गेलो, कोणा ट्रक लायता आनी हो सगळे लोकांक पिशी करता, दिशाभूल करता. जेन्ना हांगा सोल टेस्टिंग करपाचे आयिल्ले पळय तांकां कोणी हाडलेले, हो पळय आमचो गांवचो अंबानी संजय नायक. कळ्ळें. हो संजय नायक जो आसा तो मोठो डबल अंबानी जाल्लो आसा. आनी अख्खो गांव हो आमचो तो सामको नाशाडी करपाक उठला. काल तेणी सांगलें आमी तुमचे बरोबर आसा म्हणून. खंय रे ती टायम कितलो जालो. तुमकां आतां जालो टायम कितलो. प्रत्येक वेळा सांगता आपूण तुमचे बरोबर आसा म्हणून, पूण असो एकच स्टेटमेंट वतना मिडियाक की आपूण लोकां बरोबर आसा म्हणून. ते डायरेक्ट ओपनली सांगनात, ते कुजबूज करता भितर बसून, मागीर भायर येतात आनी तेंचे पयलीं डिस्कशन मागीर लोकांक ते कितें आमी कितें सामकें पिशीं धरल्या हेणी. काल पंचायती तेणी तेंच केलां, भितर गेल्या ऑफिसांत बसल्या सगळीं कितें उलयल्या, भायर येवन सांगलां. आतां खंय रे ते पंच आनी पोलीस खंय रे ते गेले. हांव संजयाक विचारता खंय रे पोलीस आनी तूं खंय रे. तूं कितें आउट ऑफ स्टेशन आसा आतां. अंबानी हाडपाक गेला परत आमकां भितर उडोवपाक. काल तुमी पोलीस हाडले, पोलीस फोर्स हाडून तुमी आमकां ओडपाक सोदताले, आमी तांकां आयकलें ना. कळ्ळें. आमी फक्त आमगे रिस्पेक्ट कसो आमी सायलंट सगळें केल्लें आसा. हे कितली हुशार ती आमकां खबर आसा. एकट्यान कोणें हात घातलो सगळ्या भितर उडयतले, मागीर अंबानी हांगा खड्ड्या हाडपाक तांकां सामकें इजिली मेळटले. हो तेणी धरलेले आनी हो आसा तो सामको कळिनारच जावन आसा. हें सगळं प्री प्लॅन आसा आनी प्री प्लॅनांतल्यान म्हणटा आमी अशें बंदारे. आमी एक ताजें उदाहरण जें आसा आमकां खबर आसा म्हणून सांगता. जवळ जवळ 40-42 वर्सां पयलीं सालावले डॅम अस्तित्वाक येयलें आनी तेन्ना सरकार जालो काँग्रेसी जालो तेन्ना जेन्ना लोकांक उठोवपाक लागले डॅमाची सुरवात जाली. आतां बाबीन सांगलें तशें एक एकले लेटर येवपाक लागलें आनी लोक मातशे अशिक्षीत आसले आनी भाटकार लोक आसले ते हुशार आसले आनी तेंच्यांनी जी जमणी आसा किंवा असले जे राजकारणी आसात म्हणटा तशें त्या राजकारण्यान आपल्या नांवाचें सगळें केलें. पूण आयज घरांतून लोक जे आसा आयज आजून जवळ 47 मिसींग फॅमिली आजू आसा. तांकां 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन ना किंवा 400 स्क्वेअर मिटर घराक ना. ही परिस्थिती मिराबागांची येवपाची आसा जर बंदार जालें जाल्यार. आमी फुडें या भाभी. कालचो आवाज, आयचो आवाज आनी 15 दिसांचो आवाज हितूंतल्यान कितें संदेश तुमी सरकाराक दिता. हो बंदारो आमकां नाका. कित्याक जाणा आमचे हांगासर कोण सर्विसेक ना. आमी कश्ट करता आनी पोट भरता. हे पळय आमचे सायटीक भाट आसा त्या भाटान हांव नाशणो रोयता, भाजी रोयता, मिरसांगो रोयता आनी तितून आमी रोजगार चलयता. हो बंदारो बांदून आमकां कितें मेळटलें. सरकाराचो पोट भरपाचें. आमकां कांयच हें ना तितून. हो बंदारो आमी जावंक दिवचेच ना. आनी कालचो पयरूचोच गजाल 2 दीस जाले आमी हांगा सगळीं हांगासर आंदोलनाक बसलेलीं. सकाळीं येता ते सांजची सांज मेरेन बसता. भुरग्यांक आमच्या स्कुलाक अभ्यास खाण जेवण सगळें आमी सोडून हांगा बसता. कित्याक हे आमकां बंदारो नाका म्हणून. ताका म्हाजो चेडो 6वी शिकता म्हण ताका ट्युशनाक घालपाक लागून धाडपाक लागून हांव 5 उठलें आनी चेड्याक सोदता. चेडो खंय आसा म्हाजो. ते 3 जाण थंय व्हडलो खड्डो मारला तेंच्यांनी.
थंय पावले आनी थंय ते उबे आसा खंय आनी तितून मानगी आसा सर आं आनी जर ते उदकाक पिशे भुरगे म्हाजो तर चेडो सामको उदकाक पिसो समज एक उडी मारली तेंच्यांनी उडी मारली आमी भुरग्यांक खंय सोदतले आसले आं म्हाजो भुरगो म्हाका ना जावन वयतलो आसलो हेंचे कितें तुका पयर सांगलें न्हू पंचाक सगळे सरपंच बीन येयल्ले तेन्ना हे पुरय म्हणून तेंच्यांनी कित्याक पुरयलें ना आं बरोबर हे एक आवयले एक अर्थ स्वर आसा कारण आपलो जर भुरगो येदा कदाचित कितें दुर्घटना जाल्ली आयज कोणाक ब्लेम करपा आसलो आमी पळयतात की हे जी कर्म केल्लें आसा जे सरकाराचेच हें आसा हस्तगत आसा तेंचे कर्म केल्लें आसा हांगाय खड्डे मारले आसा थंय व्हडले एक डॅमाच्या स्वरुपान एक बांयच मारली आसा व्हडली आनी ही सगळी धोकादायक हे गांवच्या लोकांक आसा कारण रातची सुद्दां कोण चुकून जर गेलो आनी पडलो जाल्यार तो जिवंत रावपाक शकना अशी परिस्थिती आसा आमचे मदीं आनीक बाबी आसा मातशी मुखार यो तुझे घर ह्या न्हंयचे दडे आसा कितले वर्सां जाली प्रस्थापीत जाल्ले आसा आनी आयज जर बंदार जालो आनी ह्या बंदारा खातीर जाले नंतर कितें जावपाक दिता तुमच्या घरदाराक सद्या आमचे घर ते खड्डो मारलो पळय न्हू ते आमच्या फाटल्यानच आसा म्हाका तेक्कोन आसा आनी हांवें ते पयर भुरग्यांकूय तिगाय भुरग्यांक ते सारके ते हेजेर उदका दडेर आसा ते हांवें पळयलेले आनी हांवें त्या भुरग्यांक थंयचे धांवणयलेले पावसा खातीर ते पडले जाल्यार हो सरकार कितें करतलो हेंकां भुरगे खंयचे हाडून दितलो आवयक बापायक तेज्यान ते पुरो कित्याक जायना सद्या आमकां खूब त्रास जालो 1 वर्स जालें आमी अशे त्रास काडले की फाटल्यान आमकां घरां रावपा सुद्दां आमकां नाका आशिल्लें की आमी घर खंयचें बांदलें अशें आमकां जालें आमकां अशें ते क्रॅकर घालून आनी हें घालून आमचें सद्या घर अशें हालतालें म्हाजी भुरगीं शिकता एकटी फर्स्ट इयर आहा पूण 12th आशिल्लें कितें बाबडे एग्जामी सुद्दां अशें के इतले डिप्रेशनाक गेलें की म्हाजी भुरगीं डिस्टिंक्शनां येवपाचें फर्स्ट क्लासा येयलें इतलें बरें ना जालें की आमकां इतलो धुल्लो आनी हें आमकां खूब त्रास जालो आमी कितले फाटी प्रमोद सावंता फुड्यान गेली गणेश गांवकारा फुड्यान गेली पूण आमचें कोणेंच आयकल ना लास्ट थंयचो हें केलो म्हण तूं जालो पावस पडलो उदक भरलें आजून थंय तळें भरलें आहा की तो पुरो ते कोणाच्यानच तो पुरो जायना इतलें आमकां आजून सुद्दां आमकां फाल्यां सकाळीं आमची धड कसळत थंय खूब घरां आसा लायनी घरा त्रास जावपाक शकता की आमी मागता की सरकारा कडेन तो पुरोवचो आनी आमकां हो ह्या गांवां पळय त्रास करून आमकां हो भंडारो हांगा नाका अजिबात नाका आमकां बंदारो नाका आमचो गांव आमकां जाय जो पुर्वजांनी स्थापीत केलो असो गांव मिराबाग हो वाठार जो आसा थंड वाठार हिरवेगार असो निसर्गान नटलो आनी आमी हितून म्हणटा जुवारीच्या न्हंयच्या सांगेर असो वसलेलो असो गांव मिराबाग गांव आसा आमी म्हणटा आतां सांगले आसा की जो खड्डो मारून दवरलो आसा तो खड्डो मारता आसतना एक जिवाक हानिकारक ठरलो किंवा शिक्षणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान त्रास जाले तर मानसीक दृश्ट्या हे सगळें जर पळयत जाल्यार मानसीक दृश्ट्या सुद्दां हो त्रासदायक आसा हेका लागून सरकारा कडेन मागता वारंवार मागता आयज प्रत्येकदां इलेक्शन पावलें म्हणटकीर प्रत्येकाला दारांक वयता प्रत्येकाला गांवाक वचून मिटींग घेता आयज स्थानीक आमदार जो आसा तो कित्याक घेवन ह्या लोकांक मेळोन मिटींग घेतना किंवा हो बंदारो नाका तुमकां नाका जाल्यार आपल्याक नाका हें कित्याक ठाम हें करना हें सगळें जर पळयत जाल्यार हितून सगळें पॉलिटिक्स आसा आनी विनाकारण जे पॉलिटिशियन आसा ते आपलें सगळें साधून घेता